नमस्कार आणि येवकार तुमकां goanews.comच्या कार्यावळींत स्टँड पॉयंट. आयचो स्टँड पॉयंट कोरोनाचेर ना, कोविडाचेर ना, लॉकडावनाचेर ना, आसत जाल्यार घडये मेंटल लॉकडावनाचेर. इज गोवन विथ पोर्तुगीज पासपोर्ट एन एंटी नॅशनल? पोर्तुगीज पासपोर्ट आशिल्लो गोंयकार हो राष्ट्र विरोधी? हय, हो प्रश्न येवपा सारको एक खवदळ परत गोंया मदीं पडलो. तो एसएससीचो जो इंग्लीश पेपर आशिल्लो, त्या इंग्लीश पेपरा भितर ग्रामराच्या संदर्भांतल्यान एक प्रश्न आशिल्लो आनी त्या प्रश्नाचेर बोवाळ जालो. खास करून सत्ताधारी भारतीय जनता पक्षाच्या फुडाऱ्यांनी हाजेर बोवाळ घालो आनी ताका लागून आतां गोवा बोर्डान पेपर सेटर्स जे आसात तांकां शो कॉज नोटीस काडल्या आनी एसएससीची परीक्षा सोंपतकर तांचेर एक्शन घेता अशें उतर मुख्यमंत्र्यांनी बी दिलां. ताची चवकशी सुरू जाल्या शो कॉजांतल्यान. कितें आशिल्लें ह्या पेपरांतल्या ह्या क्वेश्चना मदीं? एक प्रश्न आशिल्लो ग्रामराच्या संदर्भात, समथिंग अबाउट रिपोर्टिंग वर्ब्स. वॉट आर युअर फ्युचर प्लॅन्स माय फ्रेंड? रायसन आस्क्ड टू केदार. I have applied for a Portuguese passport as there are few opportunities in Goa. Kedan tells Raisen. You have taken the right decision. Without influence and money, it's very difficult for Goans to get jobs in Goa. तुम्ही म्हणटले तातूंत चूक कितें आसा तशी, जें घडटा तें आसा, पूण प्रश्न आयलो तो खूब वेगळे तरेचो. पयलो ह्या गजालीचेर ट्वीट केलो तो भारतीय जनता पार्टीचो पणजेचो आदलो आमदार सिद्धार्थ कुंकळकारान. हो पळयात हो ट्वीट. ज्या ट्विटा भितर तो सांगता की दीस इज अनकॉल्ड फॉर, आनी त्याच बरोबर प्लीज टीच दी चिल्ड्रन टू लव देअर लँड आनी स्टॉप डिव्हिजिव्ह टॅक्टिक्स. गोंय विधानसभेचे आदलो सभापती पेडणेचो आमदार आशिल्लो राजेंद्र बाबा आल्लेकार हाणें एक ट्वीट घालो आनी पळयात ह्या ट्विटा मदीं ताणें म्हणलें की हे पेपर सेटर कोण आसात गोवा मर्डाबंदी तांणी तांकां पोर्तुगीज स्टुजीस म्हणले आनी ह्या अशे तरेच्या प्रश्नांतल्यान यू आर प्रोवोकिंग एंटी गोवा आनी एंटी इंडिया फिलींग. एंटी इंडिया म्हणजे एंटी नॅशनल फिलींग अशे तरेचे. जाल्यार विरोधी पक्ष फुडारीचो आशिल्लो दिगंबर कामत ताणें आपले पद्दतीन एक वेगळो राजकीय स्वरुपाचो ट्वीट घातलो आनी त्या ट्विटा मदीं ताणें म्हणलें की ह्या प्रश्नांतल्यान इट इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ द करंट सिच्युएशन इन गोवा आनी त्याच बरोबर गोंयकारांक जी स्टेप मदरली ट्रिटमेंट जॉब्साच्या बाबतींत मेळटा ताजें हें रिफ्लेक्शन. अशे वेळार मागीर भारतीय जनता पार्टीन ऑफिशियली प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. जी घेतली ती एनआरआय कमिशनरान लोकेट नरेंद्र सावयकार ताणें ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी पळयात ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक ताणें कितें सांगलें. त्या पद्दतीने क्वेश्चन्स विचारिल्ले आसात, तेजे फाटलें इंटेन्शन, तेजे फाटलो प्रेजुडायस हो खरें म्हणजे पूर्णपणे लक्षात येता. अजूनही कदाचित ही अशा पद्दतीचो मायंडसेट की पोर्तुगीज पासपोर्टाच्या संबंधान आसत, गोंयच्या विद्यार्थ्यांक भडकोवपाच्या संबंधांतलो आसत, हो जर शिक्षण क्षेत्रा भितर असोच उरतलो तर तेच्या संबंधान कडक कारवाई करपाची आवश्यकता आसा. ह्यो गजाली ज्यो आसात त्या गजालींतल्यान मनाक एक प्रश्न पडलो. ऑफकोर्स हें बोर्ड आतां डिसायड करतलो, शिक्षण तज्ञ डिसायड करतले अशें आमी धरून चलया, पूण तरीकय एक पत्रकार ह्या नात्यान म्हज्या मनाक एकूच प्रश्न पडलो की जी परिस्थिती आसा, जें वास्तव आसा तें वास्तव त्या प्रश्ना मदीं वा त्या परीक्षेच्या पेपरा मदीं रिफ्लेक्ट जालें तें भुरग्यां मेरेन पावतलें, एसएससीच्या भुरग्यां मेरेन तें पावचें न्ही. बरोबर, मान्य. पूण त्याच बरोबर म्हाका आनी एक प्रश्न पडलो. आमी जेन्ना एसेंब्ली कवर करपा खातीर वतात तेन्ना एसेंब्ली कवर करतना थंय ह्याच शाळेच्या भुरग्यांक थंय हाडून एसेंब्ली भितर बसयतात आनी एसेंब्ली भितर जो आमदार जे तरेन गोंधळ घालतात तो सगळो गोंधळ जो आसा तोय ही एसएससीची भुरगीं पळयतात. त्याच बरोबर हांगा लायव्ह एसेंब्ली चलता तुमची. ह्या लायव्ह एसेंब्ली भितरय बी सगळे घरा कडेन बसून सगळे कितें पळोवपाक शकतात. त्याच बरोबर सोशल मिडियाचेर जावं फेसबुकाचेर जावं युट्यूबाचेर वा वेगवेगळे चॅनल जे आसा त्या चॅनलांच्या वेबसायटीचेर ह्यो सगळ्यो डिबेट्स ज्यो आसा त्यो डिबेट्स अवेलेबल आसात. तुमी आतां म्हणटले की ताजो आनी हाजो संबंध कितें? संबंध आसा. हें पळयात. हो गोवा न्यूजाचोच रिपोर्ट 8 जून 2016चो. त्या वेळार कायतू सिल्वा गोवा विकास पार्टीचो आमदार आशिल्लो बाणावलेचो, जो तेन्ना सरकाराक सपोर्ट करतालो आनी ताणेच पोर्तुगीज नॅशनॅलिटी घेतल्या, ताणेच पोर्तुगीज पासपोर्ट घेतला आनी ग्लेन तिकलो
भाजपाचो आमदार हांणी दोगांनी घेतल्या म्हणून ताजेर खूब मोठो बोवाळ जाल्लो. तातूंतल्यान कोर्टांत केस जाली, मागीर ते MHA कडेन सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन पावले, ह्यो सगळ्यो गजाली जाल्यो, तातूंतल्यान ते सुटले. पूण ह्या सगळ्या फाटभुंयेचेर जेन्ना असेंब्ली भितर चर्चा जाल्ली, त्या चर्चे भितर कायतून कितें सांगलें तें पळयात. कायतू म्हणटा की GVP MLA Caetu Silva, who is fighting a court case over his alleged Portuguese citizenship, however, blames the state government for the state of affairs. This situation would have not arisen if the state government had provided jobs to our unemployed youth in an evenly manner. But unfortunately, jobs are either sold or given by the ministers only to their constituencies. त्या क्वेश्चन पेपरामदी जें कितें आसा आनी हांगा कायतून जें कितें सांगलां हातूंत कितें फरक आसा? कुस्कुटाचो ना. घडये हो क्वेश्चन जेन्ना डिस्कस जातालो तेन्ना वयर थंय गॅलरींत बी सगळीं 10वेची 9वेची वा 8वेची वा बाकीची स्टुडंट्स येवन थंय बशिल्ली आसतली, त्याच वयाची स्टुडंट्स. सो स्टुडंट्सां म्हऱ्याक हो असो विशय पावोवचो न्ही म्हणटात जाल्यार तुमी हाडून थंय स्टुडंट्सांक बसयतात आनी स्टुडंट्सां मुखार एक आमदारच ही गजाल सांगता. मुखाल्ली गजाल पळयात. गोवा न्यूजाचोच हो आनी एक रिपोर्ट, जो रिपोर्ट व्हाय पोर्तुगीज नॅशनॅलिटी ऑफ गोवन्स इज एन इलेक्शन इश्यू, होय परत 10 जून 2016चो. आनी त्या हातूंत भितर म्हणजे इश्ट जो आज ह्या संवसारांत ना, भाजपाचो आमदार आशिल्लो, उपसभापती आशिल्लो, कवी आशिल्लो, लेखक आशिल्लो, नाटककार आशिल्लो, बऱ्यापैकी वक्तो आशिल्लो आनी बऱ्यापैकी चिंतनकारी आशिल्लो, तो विष्णू वाघ. ह्या विष्णू वाघान ह्या गजालीचेर कितें सांगलें पळयात असेंब्लीक. Deputy Speaker Vishnu Wagh, on the other hand, has urged the centre to devise a provision like Overseas Citizen of India (OCI), so that they can travel to Europe for jobs without losing Indian citizenship. The BJP MLA from Santander, that is Vishnu Wagh, has urged the centre to look at it as economic issue rather than citizenship issue, since none of these Portuguese Goans are interested in Portugal or losing their Indian citizenship. विष्णू वाघान खूब सुंदर तरेन हो प्रश्न मांडिल्लो आनी त्या प्रश्ना भितर सांगितलें की हातूंतल्या खंयच्याच मनशाक नागरिकत्व सोडिल्लें नाका, भारतांतल्यान थंय कामाक वचपा खातीर ते वतात, ताजे कडेन सिटीजनशीप इश्यू म्हणून पळयनाकात, इकॉनॉमीक इश्यू म्हणून पळयात आनी OCI जशें आसा त्या भशेन कितें तरी ताजेर उपाय काडात. ही मागणी ताणें सेंटरान करची म्हणून ही मागणी ताणें विधानसभे भितर केल्ली. विधानसभे भितर हो प्रश्न खूब फावट चर्चेक आयला. तातूंतलो एक फावट चर्चेक आयिल्लो प्रश्न हो पळयात. हो 4 मार्च 2014 आशिल्लो, जेन्ना म्हाका दिसता मनोहर पर्रीकार चीफ मिनिस्टर आशिल्लो आनी फ्रांसीस डिसुजा डेप्टी चीफ मिनिस्टर आशिल्लो आनी तो NRI अफेर्स बी पळयतालो. त्या प्रश्ना भितर एक आशिल्लो, वेदर दी गोवन्स ऑब्टेनिंग पोर्तुगीज पासपोर्ट acquire a status of NRI or NRG, non-resident Goan, by virtue of obtaining Portuguese nationality. हाजेर फ्रांसीस डिसुजान सांगलें की हे पळय उजीवाडीच्यातल्यान ताजें आन्सर आसा. वन्स सिटीजनशीप ऑफ फॉरेन कंट्री इज एक्वायर्ड, द पर्सन कन्सर्न्ड सीजेस टू बी इंडियन सिटीजन अंडर सेक्शन 9 ऑफ द सिटीजनशीप एक्ट 1955. दुसरी देशाची नागरिकत्व घेतलें की भारताचें नागरिकत्व वता, सामकें बरोबर. हावेवर, पूण under section 7A of the said act, such person can register as overseas citizen of India (OCI), which entitles him, म्हणजे तो स्वताक ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया म्हणून रजिस्टर करपाक शकता, entitles him certain rights, benefits, concessions on par with NRIs except political rights, voting rights. तुका पार्टिसिपेट जावपाक मेळना, इलेक्शनाक वोटींग करपाक मेळना, कॉन्स्टिट्युशनल पोस्ट घेवपाक मेळना, पब्लीक वा गव्हर्मेंट जॉब तुका घेवपाक मेळना, एंड एक्विजिशन ऑफ एग्रीकल्चर प्लांटेशन प्रॉपर्टी तुका घेवपाक मेळना. आनी दुसरें मागीर मुखाल्लें उतर, वेदर दी गव्हर्मेंट हॅज टेकन अप दी इश्यू ऑफ गोवन्स ऑब्टेनिंग टू दी सेंटर. ताणें सांगलां की येस, दी गव्हर्मेंट हॅज टेकन अप दीस इश्यू विथ दी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. म्हणजे हो फक्त नागरिकत्व सोडपाचो प्रश्न ना, ताज्याकी चड जटील प्रश्न आसा. हें स्वता थंय फ्रांसीस डिसुजान मान्य केलें, OCI जाल्यार घेवची म्हूण सांगली. त्याच बरोबर हांगा चीफ मिनिस्टर पार्सेकार आशिल्लो, तो आशिल्लो तेन्नाचो हो प्रश्न पळयात. हो 26 जुलय 2016 भितर विचारिल्लो. त्या प्रश्नाचेर आशिल्लें, वेदर दी गव्हर्मेंट इंटेंड्स टू टेक अप दी इश्यू ऑफ ड्युअल सिटीजनशीप.
तर ताणें ताजेर सांगिल्लें पार्सेकारान The issue of acquisition of citizenship of another country by residents of state of Goa was discussed in the joint meeting of officials of the Ministry of Home Affairs, Government of India and officials of the state government on 4th July 2016. म्हणजे हो प्रश्न जस्ट नागरिकत्व सोडलें की तूं यू सीज टू बी इंडियन सिटीजन गेलें इतल्या पुरतो मर्यादीत नाशिल्लो म्हणून हांगा खंय तरी ह्या गजालीचेर चर्चा जाताली. गोंयच्या सरकारान तो इश्यू सेंटरा कडेन व्हेल्लो, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्सांक ताजेर डिस्कशनय बी जाल्लें. मुखार पळोवया. हो द हिंदूचो रिपोर्ट, ज्या रिपोर्टा भितर आसा तो रिपोर्ट आसा 25 ऑक्टोबर 2014चो, ड्युअल सिटीजनशीप फॉर गोवन सिटीजन्स, पर्रीकार टू मीट राजनाथ सिंग. आणि ते सकयल कितें सांगता की चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकार विल मीट युनियन होम मिनिस्टर राजनाथ सिंग, मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स सुषमा स्वराज and officials of both ministries in New Delhi on Wednesday to work out a lasting solution to the dual citizenship issue that has been haunting a large number of Goan. The issue is affecting over 50,000 people in the erstwhile Portuguese colony that is Goa, Mr. Parrikar recently admitted. म्हणजे हो प्रश्न आसा, ह्या प्रश्नाचो फाटफुरावो आनी ह्या प्रश्नाचेर उपाय काडपा खातीर भारतीय जनता पार्टीचे सगळेच फुडारी जे आसात ते सगळेच फुडारी ताजे खातीर कामाक लागिल्ले. नरेंद्र सावयकार NRI कमिशनर आसा. 9 डिसेंबर 2019 पुरू हालीं तांणी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली, काय प्रेसाक ते मेळिल्ले तेन्ना ह्या प्रश्नाचेर ते कितें उलयिल्ले पळयात. Applications were called from the people, and those who are in fact willing to give up their passport or otherwise the Portuguese citizenship, either way. In fact, the option was given to the people, but I am given to understand that very few people approached them, or otherwise none. Now, in fact, I look at it from this angle that when people, in more particularly from Goa, when they move out from this place to the European countries or otherwise the other countries, I think that's basically because of the job opportunities or the education, from the education point of angle. It's a privilege given under a particular provision of law which we have adopted after the liberation of 1961. So looking at from that point, I think that unless the act is amended or otherwise the dual citizenship issue is addressed, I think till then, when there is a provision in place, the people will definitely take the benefit, right? जोपर्यंत हो ड्युअल सिटीजनशीप इश्यू सॉल्व जायना तोपर्यंत लोक ह्या कायदेशीर जी एक तरतूद आसा ताजी एडवांटेज घेत रावतले, हे स्वता नरेंद्र सावयकार सांगतात. हालीं परत एक फावट बोवाळ जालो तो सिटीजन्स अमेंडमेंट एक्टा वयल्यान. सगळी भारतभर बोवाळ जाल्लो सिटीजन्स अमेंडमेंट एक्ट हाडटकर, आनी तेन्ना अशे तरेन कोणी तरी एक फकाय कशी घाली की ही गजाल पोर्तुगीज सिटीजनशीप घेतिल्ले जे गोंयकार आसात तांकांय लागू जातली आनी तांची सिटीजनशीप वतली. हो प्रश्न आतां तांकां सोडोवपाक शक्य जावचो ना. तेन्ना चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, आयचो चीफ मिनिस्टर, हाणें 20 डिसेंबर 2019 ह्या दिसाक प्रेसाक कितें सांगलें पळयात. गोंयकार जे कोण पोर्तुगालाक आसा, जेच्या कडेन पोर्तुगाल पासपोर्ट आसा, हाजो विशयूच ना. आनी अननेसेसरी, हांव तुका एक सांगता पळय, अननेसेसरी इश्यू जे आसा पळय न्ही, हे लोक क्रिएट करीत आसा. म्हणजे हांगासर आमचे क्रिस्तांव भावां कडेन बरेचशे जाण पासपोर्ट आसा, कोण थंय रावता, तांकां भिवपाचीच गरज ना. अरे विच इज अ रुटीन प्रोसेस. अजुनूय कोण जर पोर्तुगाल पासपोर्ट होल्डर आसात आनी ताका गोवन सिटीजन, इट इज अ रुटीन प्रोसेस. जो पयलीं पासून चलत आयला तो खंय डिस्टर्ब जावंक ना. सीएचो असर गोंयचेर कांयच पडना. कोण तरी येता, थंय कितें तरी उलयता, भायले कोण तरी जमा जाता आनी कितें तरी करता. हे लोकांक भडकोवपाची भाशा हे थोड्या जाणांनी बंद करपाक जाय आनी तें करचें. प्रमोद सावंत म्हणटा की हो अननेसेसरी इश्यू, गोंयकारांनी भिवपाची गरज ना. गोंयकार म्हळ्यार कोण? जे आमचे गोंयकार पोर्तुगीज सिटीजन्स जावन पोर्तुगीज पासपोर्ट घेवन गेल्यात. तोय म्हणटा की आमचे गोंयकार भावतात आनी भिवपाची गरज ना. आनी पोर्तुगालाक ते वचप हे परमिसिबल आसा, ताका लागून ते वतात. बेश्टेच भडकाय नाकात. म्हाका मजेशीर दिसलें हांगा CM सांगता की बेश्टेच भडकाय नाका पोर्तुगीज इश्यूचेर. जाल्यार थंय क्वेश्चन पेपरा भितर नरेंद्र सावयकर सांगता की अशे तरेचे क्वेश्चन घालून लोकांक भडकाय नाकात. कोण खंय केन्ना कोणाक कसो भडकायता हो प्रश्न पडटा. समजना हांगा मातसो घुसपा गोंदळ जाता. आतां हो जो प्रश्न आसा, एक जंय गोंयकार पयलीं सिटीजनशीप सोडटा आनी मागीर कामाक वता, जाल्यार भारता भितर आनी बरेचशे गोंयकार आनी कितलेशेच भारतीय जे आसात ते भारतीय
पयलीं भायर वतात, थंय कामाक लागतात वा थंय लग्न जातात वा थंय नोकरी मेळटा, थंय धंदो सुरू जाता आनी ताज्या नंतर ते भारतीय नागरिकत्व सोडटात आनी थंयचे नागरीक जातात. तांकां सरकारान ओवरसीज सिटीजन्स ऑफ इंडिया हो दर्जो दिवन कांय सवलती दिल्ले आसात आनी तांची सिटीजनशीप कंप्लीट जरी नासली तरी थोडे बाबतींत राखून दवरिल्ली आसा. राज्यसभे भितर हो इश्यू हालींच आयलो 18 जुलै 2019 पोरू, म्हणजे जवळ आतां वर्स जायत येतले. हो प्रश्न आयलो तेन्ना डिसेंबर 2018 पर्यंत जो डेटा कंपायल केल्लो सगळ्या देशांचो, भारतांतले कितले भारतीय भायर वचून भायल्या देशांत सेटल्ड जाल्यात ते ओवरसीज सिटीजन्स आसात, जंय तांणी परदेशी म्हणजे थंयचे नागरिकत्व घेतिल्ले आसात. हाजी एक कंप्लीट लिस्ट जें आसा तें लिस्ट राज्यसभे भितर तांणी सादर केल्लें. त्या लिस्टांतल्यो दोन म्हत्वाची टेबलां हांवें काडल्यात. तातूंतली ही 10व्या वाडीचें टेबल आसा तें पळयात, रिप्लाय इन राज्यसभा, जंय टोटल जे आसात टोटल ते 3,09,95,729 म्हणजे जवळ जवळ 130 कोटींतले 3 कोटी लोक जे आसात ते लोक सद्याक भारतीय नागरिकत्व सोडून भायर वचून त्या देशाचें नागरिकत्व घेवन थंय रावल्यात, जांकां आमी आज OCI आनी OCI घेतल्या ओवरसीज सिटीजन्स म्हणटात. हातूंतले सगळ्यांत चड जे आसात ते अमेरिके भितर, थंय 44,60,000 आसात. UAE युनायटेड अरब एमिरेट्स हे जे आसात थंय जवळ जवळ 31 लाख आसात. मलेशिया भितर 29 लाख आसात. सौदी अरेबिया भितर 28 लाख आसात. म्यानमार 20 लाख आसात. UK भितर 18 लाख आसात. श्रीलंके भितर मागीर 16, साऊथ आफ्रिका आनी ते सगळे अशे 9, 10, 11, 12, 13, 14 सुरून सकयल आसा. आनी हातूंत भितर पोर्तुगीज सिटीजनशिपीचेर जो बोवाळ चल्ला तो पोर्तुगीज खंय आसा तो पळोवया. पोर्तुगाल जाल्यार उजवी वाटच्यातल्यान सामकें सकयल जे आमकां दिसता थंय पोर्तुगालाचो नंबर 34वो आसा आनी थंय 73,244 73,244 इतलो लोक जो आसा तो थंय तांणी नागरिकत्व घेतिल्लें आसा. अर्थातच हांगा चडसो जो आसतलो तो गोंयकार आसतलो भोवतेक. पळय हांगा हे दुसरें मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्साचें सांगता की मोर देन 1 लाख पीपल रिनाउन्स्ड इंडियन सिटीजनशीप ईच इयर. 1 लाख लोक दर वर्साक भारतीय नागरिकत्व सोडटा हे ते सांगतात. बिझनेस स्टँडर्डाचो हो रिपोर्ट पळयात, जो रिपोर्ट आसा 25 नोव्हेंबर 2018चो. थंय ताणें सांगलां की एज इंडिया बिकम्स वेल्दियर 17 मिलियन लीव दी कंट्री टू सेटल एब्रॉड. आनी तो सांगता की दी मायग्रंट्स आर अप फ्रॉम 7 मिलियन म्हणजे 70 लाख आशिल्ले 1990 भितर, थंयच्यान 143% इन्क्रीज 143% हें प्रमाण वाडलें. हो टायम्स ऑफ इंडियाचो रिपोर्ट 12 मार्च 2020 हालींचो. टायम्स ऑफ इंडियाचो रिपोर्ट म्हणटा की इन 5 years 5 lakh Indians gave up citizenship. Even as the debate over the new citizenship law continues, over 500,000 Indians gave up their citizenship between January 2015 and October 2019, preferring to be nationals elsewhere. The maximum cases came from US, followed by Australia and Canada. आमी तांकां काय अराष्ट्रीय म्हणनात, राष्ट्रविरोधी म्हणनात, उलट तांकां आमी OCI दितात, ओवरसीज सिटीजन्स ऑफ इंडिया म्हणून आमी तांकां हक्क दितात, सगळे दितात. FDI आमी हाडल्या, फॉरेन डायरेक्ट इन्व्हेस्टमेंट भारता भितर तांणी करची म्हणून. तांचे खातीर भारत सरकारान कितलेशाच तरेचे कार्यक्रम सुरू केल्यात जातूंतल्यान ते मेळटात आनी तांणी भारतांत परत येवचें, तांणी भारतांत इन्व्हेस्टमेंट करची, थंय आसतना पसून जाल्यार इन्व्हेस्टमेंट करची, अशे तरेची पसून वेगवेगळी प्रपोजल्स आयिल्ले आसात. इतलेंच न्हय, भारत सरकार ह्या सगळ्या सिटीजनशीप सोडिल्ल्या परदेशी मूळ भारतीयांक ह्या देशांतलो सगळ्यांत व्हडलो सिविलियन एवॉर्ड जे आसात ते पद्मा एवॉर्ड, पद्मश्री, पद्मभूषण, पद्मविभूषण हे पुरस्कार दिवन तांचो भोवमानी करता. तांकां एंटी इंडियन म्हणना. आनी पळयात हो टायम्स ऑफ इंडियाचो रिपोर्ट की 272 foreigners, NRIs conferred Padma Award since 1954. As many as 272 foreigners, non-resident Indians, overseas citizens of India, and persons of Indian origin have been conferred Padma Award since its inception in 1954. Minister of State for Home Affairs Nityanand Rai told the Lok Sabha. 272 फॉरेनर्स आनी तातूंतले चडशे जे आसात ज्यांनी नागरिकत्व सोडला तांचो आमी भोवमान केला. आनी हे पळयात, पोरूचे पद्मा एवॉर्ड जेन्ना डिक्लेअर जाले तेन्ना इंडिया एब्रॉडा भितर आयिल्लो हो रिपोर्ट.
जो रिपोर्ट सांगता की 3 इंडियन अमेरिकन्स एमंग पद्मश्री अवॉर्ड रेसिपियंट्स अँड 1 टू रिसीव पद्मभूषण. टोटल 4 अमेरिकन्स जांकां आमी इंडियन अमेरिकन म्हणटात. तातूंतलो हो फोटो जो आसा तो प्रोफेसर जगदीश एन शाह तांकां पद्मभूषण दिलो, ज्यांनी इंडियन सिटीजनशीप सोडल्या, बट दे आर OCI. ही अशी परिस्थिती आसा. आता ह्याच बरोबर आनीक एक गजाल जाली. आमचो एक मूळ गोंयकार आंतोनियो कॉस्टा हो पोर्तुगालचो प्रेसिडेंट जालो. हिज फादर वॉज बॉर्न इन गोवा. तो मदीं केन्ना येतालो वतालो ल्हानपणाक, पूण तो चडसो पोर्तुगालाकच आशिल्लो आनी तो पोर्तुगालाच्यान जानेवारी 2017 भितर भारताच्या भेटेर आयिल्लो आनी तेन्ना गोंयाकय आयिल्लो. आनी तेन्नाय असो डिमांड जाल्लो की ताका प्रेसिडेंट ऑफ पोर्तुगाल म्हणून तांणी गोंयांत जे पळय पयलींच्या पोर्तुगीजांनी जे पोर्तुगीज सत्तेन जे अत्याचार गोंयकाराचेर केल्ले ताचे खातीर माफी मागपाक लावची. लक्ष्मीकांत पार्सेकार तेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो आनी फ्रांसीस डिसोजा आशिल्लो. हे दोगी जाण आंतोनियो कॉस्टाक वचून मेळून आयले आनी ताजे नंतर तांणी कितें सांगलें पळयात. We have age-old ties with Portugal. The common civil code has been the gift to this state by Portugal. The media raised the issue of the demand made by some political groups that Prime Minister Antonio Costa should apologize to Goans for the destruction Portuguese made in 1961 before leaving the state. Chief Minister Parsekar as well as Deputy CM De Souza have dismissed this demand. In fact, this gentleman shows and discloses proudly that his origin is in Goa. In that sense, I feel we Goans should feel proud that people who ruled us for 450 years, long back, today a person of Goan origin is heading entire Portugal. It is a matter of pride. It should be a matter of pride for all of us. हे लक्ष्मीकांत पार्सेकारान सांगलें की आमचे कितले वर्सांची अशे तरेची एक टायस आसात आमचे. ज्या पोर्तुगीजांनी आमच्या गोंयचेर राज्य केल्लें त्या गोंयचो एक मनीस थंय वचून गोंयचो पोर्तुगालाचो प्रेसिडेंट जाता, ही आमचे खातीर अभिमानाची गजाल. ताणें सिटीजनशीप सोडली, ताच्या बापायनी सिटीजनशीप सोडली, तांणी ताका एंटी इंडियन म्हणलें ना, उलट तांणी सांगलें की आमकां तांचो अभिमान आसा. हांगा प्रश्न आसा तो इतलोच. हे सगळें आमी पळयलें जाल्यार इंग्लिशीच्या क्वेश्चन पेपरा वयल्यान सुरू जाल्लो वाद, असेंब्ली भितर जाल्ली डिस्कशन्स, असेंब्ली भितर बी परत प्रश्नपत्रिकेंतल्यो त्योच गजाली थंय असेंब्ली भितर बी डिस्कस जातात. असेंब्ली भितर कितें सांगलें, मिनिस्ट्री आनी सेंटर हाजेर विचार कसो करता. त्याच बरोबर ज्यांनी भारतीयत्व सोडलां आनी भारताचे ते आज नागरीक नात, पळय भायर आसात पूण मूळ भारतीय आसात, तांचो आमी अक्षरशा जय जयकार कसो करतात. सादी गजाल न्ही. एक ते एक प्रतिश्ठेचें लक्षण जालां हालीं की खंय जर गेलो की तुजो भुरगो खंय आसता, चलो खंय आसता, ना चलो आतां भायर आसता, अमेरिकेक आसता वा आनी खंय तरी आसता, खंयच्या देशाक आसता, अशें हय. मागीर केन्ना येवपाचो ना, तो थंयच सेटल जाला. अरे वा, अशें आनी मोठे नेटान आमी सांगतात तो थंयच सेटल जाला. म्हळ्यार कितें, ताणें इंडियन सिटीजनशीप सोडली, तो आतां थंयचो सिटीजन जाला. वा चली लग्न जावन थंयच गेला, हय आतां ते थंयचेच न्हय आनी कितें, पूण हें मोठ्या गर्वान सांगप. आनी हांगा एक लोक आसात जे लोवर स्टेटांतले इकॉनॉमिकली आर्थीक दृश्ट्या ते नोकरे खातीर भायर वतात आनी ते भायर वता खातीर तांकां एक कायदेशीर वाट सापडल्या. ती म्हणजे पोर्तुगीज सिटीजनशीप जर घेतली जायत जाल्यार तांकां भायर वचून नोकरी करपाक मेळटा युरोपा भितर आनी ते करतात, पूण ते परत येवपाक सोदतात. तांकां थंय तांकां बऱ्याचशा जाणांक खबरय नाशिल्लें. खबर नासतना जाल्यार हें असेंब्ली भितर हांव न्ही, भारतीय जनता पक्षाच्या आनी बाकीच्या आमदारांनी परत सांगलां की तांकां हें खबर नाशिल्लें म्हणून. सो जे आपले भारतीय नागरिकत्व सोडपाक सोदनात, कारण तांकां पर्याय दिल्लो OCIचो, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया म्हणून, तांकां ती OCI नाका, तांकां ताज्याकय फुडें वचून भारताचेंच नागरिकत्व जाय म्हणून सरकारान खंय तरी हो ड्युअल सिटीजनशिपाचो इश्यू आसा तो दोट्टी नागरिकत्वाचो तो सोडोवचो अशी तांची मागणी आसा. आमदारांची आसा, सगळ्या राजकीय पक्षांची आसा, सगळ्या गोंयकारांची आसा. पूण जर त्या संदर्भांतल्यान कितेंय जर प्रश्न आमी विचारलो जायत जाल्यार तो प्रश्न विचारपी मनीस पोर्तुगीज स्टूज जाता, तो एंटी गोवन जाता, तो एंटी इंडियन म्हणजे एंटी नॅशनल जाता,
आनी आमी तातूंत भितर कोण तरी आनी ट्वीट घालता की ही तुकडे तुकडे गँग गोंया भितर काम करीत आसा. करेक्ट, गोंया भितर आसा एक तुकडे तुकडे गँग करपी जांकां अजून दिसता की आमी पोर्तुगालाचे परत भाग जावचे. आमकां भारत नाका, पूण ते इतले कमी जाल्ले आसा, हाताबोटार मेजपा इतले तांचे कडेन आज कोण लक्ष पसून दिना. आनी हे जे लोक आमचे गोंयकार भाव, जे गरीब कश्टकरी भाव आसात, ते जेन्ना पोर्तुगाला भितर वतात ते तर तांचे बरोबर अजिबात ना. कारण ते म्हणटा आमकां OCI पसून नाका, आमकां भारताचें नागरिकत्व दियात. सो अशा हातूंत भितर खरो भारतीय कोण, जो परिस्थितीक लागून आपले सिटीजनशीप सोडटा एक कायद्याचो फायदो घेवन नोकरे खातीर, पूण ताका परत भारताचें नागरिकत्व जाय आनी ताजेर आमकां उपाय जाय, तो खरो भारतीय. जाका परत गोंयांत येवपाक जाय, तो खरो गोंयचो मोगी. काय ज्यांनी नागरिकत्व आपखुशेन खबर आसून सोडिल्लें आसा आनी तांणी फक्त OCI घेतिल्ले आसात आनी ज्यांचो आमी जय जयकार करतात, जांकां आमी एवॉर्ड्स दितात, ते एंटी नॅशनलच म्हणटले जाल्यार कोणाक म्हणटले? दोगांयकी म्हणटले? काय ह्या ग्लोबल विलेजी भितर आज आमी सहज जो पळय एकामेका दुसऱ्या देशां भितर संचार करतात, तातूंत भितर ही परिस्थिती समजून घेवन, जशे थंय सिटीजनशीप घेतिल्ले लोक आसात आमचे भारतीय, तांणी त्या परिस्थिती प्रमाणेच परिस्थिती कडेन जुळोवन घेतिल्ले आसा. अशे वेळार ह्या सगळ्या गजालींचेर वेगळो विचार करतले आनी उठ सूट असो प्रश्न जेन्ना येता तेन्ना तुमी पोर्तुगीज, तुमी एंटी नॅशनल, तुमी आनी कोण अशे तरेन करतले. आमी तांकां कितें म्हणटले? गोंयचे मोगी, भारताचे मोगी, काय एंटी इंडियन, एंटी नॅशनल? मोग आसूं दी.